मिसाचे सुरवातेक सगळीं आमी उबी रावया, गायन गावया, देवा मोगाक गायात. ए 9 पान 4, A9 page 4. प्रितीच्या बाबणीन आयज व्हडा कुशालकायेन ही मिसाची भेट हांव समर्पितां घेवन इंतेसांव एस्तेला आनी सांतान हांचें, कित्याक तांचो आयज 60वो लग्नाचो दीस, 60th wedding anniversary. हें बाग सगल्यांक फावना. 50 मेट्टात पूण 50 उपरांत देवाची काकलूत आनी कुरपा म्हणपाचें, पूण 60 तांकां फावो जाल्यांत. एस्तेला हांगा आसा, सांतान आपले उतार पिरायेक आनी पिडेक लागून इगोर्जेंत मिसाक येवंक पावंक ना. आमचो फ्रेडी आसा, ओ सादारण मुनियारी extraordinary minister of the holy communion, ताची आवय बापूय ती. हें मीस तांचे पासत भेटयतना मागता तांकां बरी भलायकी, 60 वर्सां काजाराच्या जिविताच्या देण्या पासत दिनवासता देवाक, आनी मुखार जितलीं वर्सां देव आपल्या उदारपणान फावो करतलो ती घेवंक तांकां कृपा आनी काकलूत मागता. आनी तांच्या भुरग्यांचेरूय हांव आशिर्वाद मागता. थोडीं गोंयांत आसात, थोडीं गोंया भायर आसात, परदेसांत आसात. देवान तांचेर सुबा आशिर्वाद घालचो. तेच परी आयज आपलो वाडदीस विल्मा कार्दोजो मिंगेल फेर्नांदीस, देवान तांकांय आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. तुमी तुमच्यो गरजो भरून भक्तीपणी ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेयात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडीन पवित्रतेंत फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबडी दो म्हजो गिन्या विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जाय तीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगपार मरेक सगल्या दिदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब म्हणिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्विदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका आसा तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता नावाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिणी तू संसाराचे बापाटा आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्या पोसाक आमचे मापे आयदूर घे कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच गोविंद एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा सोर पदवेदार बापा, सांतान आनी एस्तेला ह्या पती पतिणीच्या लग्नाच्या साठव्या वार्शीक दिसा तांणी जिवितांत आनी बावार्थांत ल्हान व्हड केल्ल्या भुरग्यां पासत आनी ह्या 60 वर्सांनी एकवटान जिवन तांणी केल्ल्या बऱ्या करण्या पासत आमी तुका दिनवासताव आनी तांकां कोणवाळ्यान पळय म्हूण मागताव. जशें तुवें तांच्या मोगाचीं पयलीं फळां लग्नाच्या वर्त्या संस्कारा वरवीं पवित्र केलीं, तशेंच तांची उत्तर पिराय फळाभरीत कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो करो देव तुजें सवें आनी पयत आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सालोमांव उत्तर पियारेर पावतच ताच्या बायलांनी ताचें काळीज पोरक्या देवाशी ओडून व्हेलें. ताच्या बापायन दाविदाचें काळीज सर्वेस्परा आपल्या देवाक कुशेक राजी आसलें तशें सालोमांवचें नासलें. आसता तें हें सिडो आनी लोकांचे देवीचो आनी मिलकोम ह्या आमोनियांनी ओलशिकेचो सालोमांव पाटलाव करूंक लागलो. सर्वेस्पराक मानवातान ताणें केलें. ताणें आपल्या बापाय दाविदा भाशेन सगल्या काळजान सर्वेस्पराचो पाटलाव करूंक ना. तेन्ना जेरुजालाचे उदेंती वाटेन एका दोंगरार केमोस म्हणलेल्या मोयबिताच्या देवाक आनी मिलकॉम म्हणलेल्या आमोनिताच्या देवाक एक उंच वेदी बांदली. तशेंच सगल्या आपल्या पोरक्या बायलेंक वेदी बांदून दिल्यो. त्यो बायलो आपल्या देवांक धूंप घालताल्यो आनी येवन भेटयताल्यो. सर्वेस्पोर सालोमाचेर रागार जालो, कित्याक ताणें आपलें काळीज इस्रायलाच्या सर्वेस्पोरा देवाक तान पयस काडलोलें. सोर्वेस्पोर ताका दोन पावटी दिश्टी पडून पोरक्या देवाचो पाटलाव करिना जावंक हुकूम घातलो. पूण सोर्वेस्पोरान ताका सांगलोलो तें सालोमांव पालूंक ना. आनी सोर्वेस्पोरान सालोमांवाक म्हणलें, असलें खोटेपण केलें आनी म्हजो करार आनी याज्ञा सांबाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटकी करचो ना करच्याक खाण घेतलो आनी तुज्या एका सेवकाक दितलो. पूण तुज्या बापायन दाविदाक लागून तुज्या जिवितांत हांव अशें करचो ना. तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलो तें कोरें. तरूय आसतना सगली राजवटकी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना, पूण म्हज्या सेवकाक दाविदाच्या खातीर आनी हांवें विचून काडलेल्या जेरुजाल्याक लागून तुज्या पुताक एक कूल सांबाळून दवरतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. सगळीं म्हणुया, तुजे बोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात तीं सगळीं बागी. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. म्हजेशी ये म्हाका आदार दी. आमचो जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उरफाटी राष्ट्रां कडेन लग्नाचो संबंद करून तांचे जिणेची चाल आपणें दवरली. तांच्या मुर्तीची पुजा करूंक लागली. ह्यो तांकां फास जावंक पावल्यो. आमचो जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देंवचारांक ती आपल्या पुतांक आनी धुवांक मारून भेटोवंक पावली. आपले पोरजेचेर सोर्वेस्पोर बरोच कांपलो. आपल्या दायजांची ताका वीट दिसली. आमचो जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्वराक जयसो, सर्वेस्वराक जयसो, सर्वेस्वराक जयसो, सर्वेस्वराक जयसो. तुमच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां तारोन दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक कालती रावात. सर्वेस्वराक जयसो, सर्वेस्वराक जयसो, सर्वेस्वराक जयसो, सर्वेस्वराक जयसो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजू थंयचो उठून तीर प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गमलोलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली. तिचे धुवेचेर देंवचार बसतलो. ती बायल विदेशी आनी जल्मान सिरोफेनिसिकान आनी आपले धुवेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्याक दिवप सारकें न्हय. पूण तिणें परती पाळून ताका म्हणलें, हय सायबा, पूण मेजा तोळा आसा तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किसपुरो खातात. आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे दुवे वेलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार आंतरुणार आड पडलेलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देंवचार ताचे वेलो गेल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. देवा कारगां की हे बायले गेल्यार चेडवा वेलो ओ दुवे वेलो देंवचार बाय सरून गेलो, जेजून काडलो. आनी आमी केन्नाच फावंडेश ना आमगे भुरग्यांचे देंवचार बसप. आमगे भुरग्यांक एक स्क्रॅच जायना जाल्यार पुरो म्हूण आमी सारकी निगांव घेता. देंवचार बसप ही सारकी एक्स्ट्रीम, कित्याक देंवचार बसोन कांय बरें जायना, फकत वडवडायता, थळमळायता आनी फडफडायता. आमी आमगे भुरग्यांक दुयेंसांतलीं, पिडी रोगांतलीं, सर वायटा विगडांतली निवारता. आनी बायलेची अपुरबाय ती आयली, बाबा हो एक महान मनीस, हो म्हाका म्हाका ह्या तळमळ्यांतलो निवारतलो. आयज आमगे भुरगीं जाय त्या तळमळ्याक लागलोलीं आहात न्हू. आनी आतांच्या काळाचेर नियाळ केल्यार कोणाली बूत घेवप भुरग्यांक कितको वयर काडचें तें खूब उणें. एस्तेल मानागे जेनरासांव वो नासांव तसलें जातलें, कितेंय जाल्यार रोखडी पाद्रीक सांगतलीं, पाद्रींक बूत घेतलीं. पूण आयज आमचें नासांव असलें जालो आहा, आमचें आवय बापूय बोकून वा आतांच्या मोदाचें आवय बापूय, मॉडर्न जनरेशनल पेरंट्स, तेंगे तेंगे भुरग्यांक कांय म्हणप दिसना. तेंक केसल्योय वायट सुंयो आनी कोडी आसो तुवें मगे भुरग्यांक कांय म्हणना आनी आपणागे भुरगीं सदां रायटूच. हें कित्याक हांव चिंता, कित्याक आवय बापायनी वेरियस रिजन जायते राजांव आहाय तें कोड्यां एकू न्हू, जायते राजांव तांची राजांव आसतलीं, पूण ह्या राजांक रागोन हें केलें जाल्यार सारकें ना केलें तें. वस्तूंची आशा आयज भुरग्यांच्या काळजांत चड गायल्या आनी देवाचेर लक्ष खूब खूब एक कुटूंब कशें खूब उणें जालां. मोबायल हाडलो मिन्स ऑफ कम्युनिकेशन, पूण आयज भुरग्यां हातीन दिला, कित्याक भुरगीं स्वता न्हू. आनी मागीर सगळ्या सांगूंक जाय, सगळे वगत मोबायलाचे आसत फादर, सगळे वगत दीस म्हणाका रात म्हणाका शिंकतो केदो ना. मोबायल दिल कोणें पयलीं सुद्दां तें घेयल कोणें, हो भुरगो कांय जाणा, हेज नांवार कांय शॉप ना, हें ना तें ना, घडये आसत पूण हें ना, इनकम ना तेका, तेका मोबायल घेच्या आमी हाडली न्हू बाबा सतायता हें. जेन्ना हांव सिमनारी वयता न्हू पयलीं एक पादिगार आसलो आमगे थोडे कांटे, तो सदां म्हणटालो इगोर्जी हाळी भुरगो सतायता मिस्सा आयकोन दिना गे गायना जेल गे तूं वाच ना पिंज ना कांतार कर. ते भशेन आयज घरान जालो आहा, गायना जेल म्हणटाय तो मोबायल जालो आहा, मोबायल लॅपटॉप टिवी. एक पाट येसो वस्तू आस लागली जाल्यार देव कित्याक जायो, देवाक एक करपा दोतनी येवपा जाय, येताय ती वाजेन, मागीर उपरांत मिसां रावंक जाय, रावताय ती वाजेन आनी मागीर परतून घर वयताय, कित्याक तेंका पयलीं जाय मोबायल. तेका लागून ती आज खूंय पार्टी वचोत नाय, ती भायर फ्रेंडा बराबर वचोत आनी खूंय वचोत, सगळे वगत मोबायल. पार्टी लगत वयले जाल्यारय भुरग्यांक मोबायल दिताय, बाबा आमकां उलोवन दी, आमकां नाच ती कितें तूं मोबायलाचेर रावाय. मोबायल वायट न्हू, don't take me wrong, mobile वायट न्हू, पूण जे भाशेन भुरग्यांक मोबायला सारकें गायल्याय तें आयज आम भोगीच पडटा. मागीर काडूंक भोंवताय सोंपेपणी सुटनाय. पयलीं वाचपांत उत्तार पिरायेक पावलो तेन्ना सालोमोन राजा दुसऱ्या देवांक बोल्लो. म्हाका जाल्यार हें सारकें statement to digest is very difficult, कित्याक उत्तार पावले म्हणल्यार लोक देवा बरी येता. पयलीं तोरणां आसा जायती मस्ती कोता, हिंगा थिंगा सगल्या नाचताय आनी मागीर देवा हो पयलीं देवा बरी जाणवाय मागोन जाणवाय घेवन हो हेणें परतें केलें शें. आनी देव तेगे पातोक पळयता. आयज आमच्या भुरग्यांच्यो सुयो आमी करेक्ट करूंक सोदना आनी ह्योच सुयो संवसारांत पातकाक वाडयतात, पालोव दितात. These little little wrong habits add sin in the world. कित्याक देवाची तरे देवाचेर लक्ष ना, देवाची जाणविकाय, no sense of God, there will be also no sense of sin. Solomon तेंच जालें. कितेंय करूंक लागलो, कितेंय करूंक लागलो, कितलीं म्हण पातकां ताची इतू जाणवा आसून पूण तो कितलें, कित्याक नो सेन्स ऑफ सीन. मेलो, कुरपेन मेलो, देवाचे काकलुतीक मेलो. आमगे भुरग्यांक हें जावंक निर्मी नाकात. आमचेरू आहा जाल्यार कित कोच फादर तो इतलें सोतायता, घराको काम आहा. Learn to be a better parent. Ask some counsellor, someone, how to handle my kid. आम बोर घाताय to be better citizens. Yes, we have to be better, much better citizens, but I also feel we have to first learn how to be a better mother, how to be a better father. Then only we'll have better citizens in the world. Motherhood is an art. Motherhood is a skill. कोच बरा रांदप कोणूय जाता, किर्याद दवर काय बरें रांदतलें, मांयच कुच्या बरें रांदतलें. घरांत धुवप कोणेंय करूंक जाता, घर मनीस दवर काय बरें धुयतलो. माबल येसो चाक वता तुका आडस नाका, उठोन माबला चोयल्या पुरो, सकल घालतो तुगे तोंड हें जातलें, केंस उगोवपा जातले, इतूच चाक वतलो. पूण मादरवूड भुरग्यांक कितको वयर काडटलें? आवय बापायन सजमूंक जायें, शिकोंक जायें. हेर सगळें शिकताय आमी, पूण गरजेचें तें शिकूंक जाय ते पावटी हांव फाटीं चुकना म्हूण आम जाणाय. बाबा, ह्यो वस्त हांवें शिकल्यार मुगल्या भुरग्यां सवें वागोवंक, तांकां वाडोवंक बरें जातलें. पूण ना, शिकोंक सोदनाय आमी. देवाचीच कृपा मागुया. Motherhood is not easy. Who said motherhood is easy? Who said fatherhood is easy and combine together parenthood is easy? Difficult तें, but not impossible. If you want to lighten this difficult parenthood, take the aid of someone, either a priest, either a family member who is more experienced. And there are many ways of making the child do things instead of forcing him into the mobile, into the tech, and then crying. तो भायर वचना फादर, सगळे वत तेजेर आहा. गायल कोणें? हांवें आनी तुय न्हू. चिंतात आनी देवाक जबाब दियात. भेटोवन एक आमी गायन गावया, सी 30, रुपे भांगार मागिनाय, पान 41, सी 30, पेज 41. रुपे भांगार मागिनाय, आख्खो संवसार तुजो सायबा, आमची काळजां तुका तुजें ओबून दिता तुका, आमची काळजां उबारता तुज्या मुखार उडयता, आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक उडयता, आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक उडयता, आमची काळजां उबारता तुज्या मोगाक उडयता. म्हज्या बाबडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हण मागात. Amen. आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भो मोगाळ बापा, सांतान आनी एस्तेला पोती पोतिणीच्या लग्नीक उत्सवा पासत ह्या दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका समर्पितां आनी इतलीं वर्सां मोगान आनी विस्वाशीपणान एकठांय जेल्ल्यांक त्याच मोगाच्या एकवटान सांबाळ आनी तुजे शांतीन दिसान दीस अदीक बोर म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वरा तांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सोर काळी आनी सत्ताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाटयलोय. पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मरेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भोक्तां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povi, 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 Tomarazzo, sorbe sportu, povi, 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 Tomarazzo, sorbe sportu, sornani samsar volja, tuđa vojvova. Uzorni, uzorni, tuga sorzo. Sorbi svorači navireda, eta takazu. Uzorni, uzorni, tuga sorzo. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोत तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू जिवन जाला जेजू बाबा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयचो बेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, कार्दियाल फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळे यत्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पटचडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे भाग्योन धर्मतान सोरकाळीन तुका मानवल्यान ते सगळ्यां भोगता बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमच्या सडवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या बावार ताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसारचे पापाचे आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सौम्या तुवें जेम तरेवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. स्वर्गीय उंडो जेजून दिलो कोमियांच्या वेळा आमी हें गायन गावया. डी 40 पान 60 आनी 9, डी 40 पेज 69. Okay, 1 2 3 4 5. Soli uno Gesù dilo, anca vostro lavoro. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या पोती पोतिणीक सांतानाक आनी एस्तेलाक इतलीं वर्सां एकवटान तुवें सांबाळ्ळीं देखून आनंदान आमी ह्या दिनवासनेच्या जेवणान वांटो घेतला. तांचे उत्तर पिरायेन तांकां सांबाळ आनी संवसारांतले तांचे दीस बतच संवसारांत जोडलेल्या एकवटाचो सर्गींच्या सुखान सोपूण फळ भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. खेरीत भाशेन हांव आमचो पादिगार Father Cyprian, Father Dominic, Father Brito, म्हजे वतीन आनी आमचो गांवचो पूत फादर हेनरी ताचेय वतीन तुका एस्तेला आनी तुज्या गोरकाराक परबी दिता. हॅपी 60th wedding anniversary. खरेंच हें तुज्या आनी तुज्या घरकाराच्या आनी तुज्या कुटुंबाच्या भावार्थाचें आनी मागण्यांचें फळ. तूं हुशाल, आमी हुशाल, आमी संतोसता तुज्या हुशालकायेन आनी हीच हुशालकायेची कोणाक आमचे चाली प्रमाणे आमी कॉरिडोरांत मेळया आनी केक कातोरया आनी मागुया तांचे पासत की जशी तुमकां ही 60 वर्सां दिल्याय आमच्याय जायत्यो जोडी आहात तांकांय फावो जावंक. देव पदवेदार सायबीण मायूं जायती विनवती कोत्ता तुमच्या कुटुंबा पासत. तेस करीत राव संवसारा पासत. तुजो तेर्स गरजेचो, तेर्साचें मागणें गरजेचें. संवसारांत शांती मागतात, माग तुगे उरलोले दीस मागण्यांत सार. कळोवन करता फाल्यां आमचो वेलेंटायन नायट न्हू गो एबी? एबी मेवीस जून सारकी वावुरतात. फाल्यां आमचें वेलेंटायन नायट, तुमी येवंक आमी मागता. 6:30 वरान लिटल फिल्ड ओपन एअर हॉलांत आमचो सिनियर सिटीजन्सांचो कार्यक्रम जातलो. परवां आमचे दोग रेदेमतोरीस पाद्री येतले आनी पयलें सुमान ते भेट करतले. सो तांकां येवकार दिवंक आनी ते हें मिसांव प्रिच करतना सगळें बरे भाशेन जावंक, आमकां कृपे बरी जावंक, फळादीक जावंक तांकां आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया. आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया देवाक दिनवास, एफ 6 पान 88, F 6 page 88. देवाक दिनवास देवा करा, देवाक दिनवास देवा करा, जेजू सोनी आमकां विजू, देवाक.